विक्रम आ रहा है। हा व्हिडिओ दाखवतो म्हणतो आमगे रिसॉर्टाचं. सो रातीचा व्हिडिओ काढा. त्यात रात चढ झाला काढत गेलो. ऊपर दिलं लाईट वो दिखा ऊपर का बैकग्राउंड दिखा. रात्रीचा पण दिसा मी फाल व्हिडिओ पण दाखवला होता. स्विमिंग पूल आहात नाही आमच्या रिसॉर्ट आहे. आपल्याला गेस्ट नाही त्याला व्हिडिओ काढून मिळा आणि थोडासा व्हिडिओ दाखवायला हाल तर मग दाखवताला सगळे रिसॉर्ट आहे बाहेर सगळे ते सगळं दाखवतात. तो सांगपा म्हळ्यार हांवें ओरिजिनल प्रिंट घेयला. सो हो व्हिडिओ तुमचो पळोवंक शकता आमगे रिसॉर्टाचो. आनी तुमकां केन्ना येवपा जाल्यार ये हाचो कॉन्टेक्ट नंबर आसा आनी ये आनी म्हाका मेळे आनी एन्जॉय करे आमगे रिसॉर्टा. ऑलरेडी ये होमान आनी हो व्हिडिओ सगळोच ये. आनी आजू पासून मिगे कोणे चॅनल सबस्क्राईब केला ना जाल्यार हात कराय आनी म्हाका सांगाय हो व्हिडिओ कोणागे शेजाऱ्यांगे भोंवूं वयता तो. मला आता भितो दाखवतो आमगे डायनिंग आमगे डायनिंग आणि व्हिडिओ काढता आमगे विक्रम भेटा डायनिंग दाखवते त्या चिंती काढा कंपनी कोणाकडे हिंगा वीडियो एंड करता मेळ्या दुसरे पाटी. बाय बाय.